बस ऐकलो आता 2-3 वर्सां जाली नाल बेगीन भायर काडटा देवळांतल्यान 10-10:30 म्हणल्यार भायर काडटा ते प्रमाणे कितें जाता मागीर बेगीन भायर नाल काडल्या प्रमाणे बेगीन पावन समाप्ती बेगीन जाता पूण समाप्ती जावपाचो म्हणल्यार हें की बरी बरे मोठ्या वचून समाप्ती जाता सगळो वास्कोचो लोक येवन दिंडी घालतात तुमी पयला आसतले दिंडी सामके मोठ्या मनांनी घालतात थोडे जाल्यार रावता ते दिंडेक केन्ना म्हणजे सप्ताक येता आनी केन्ना दिंडी घालूंक मेळटली सो ते सामके फूल पावर सोडून घालून सामकी दिंडी घालतात आनी आतां आमचो नाल आतां विसर्जनाक आमी भायर सरलेला घेवन विसर्जनान मागीर आमी देवळान वचून आरत जावन मागीर समाप्ती रामनाथ दामोदराचे आज 126वें सप्ताह आसा आनी ही परंपरा 126 वर्सां चालूच आसा आनी काल 12 सुमार नाल दवरून आयज सप्तकाचे आमी नाल विसर्जन करता आनी आयज बऱ्या उमेदीन लोक गोंयकार सगळे एकत्रीत येता आनी तुमी पळोवंक शकता की सगळे लोक हांगा दिंडीन सहभागी जाल्ले आसा सगळे आनंदान खुशयेन आसा आनी हो नाल पावून आमी आयचे सप्तकाची जी काबार जावपाचो 12 सुमार आयज सप्तक काबार आसलो आमचो सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचो वास्कोचो 126 वर्साचो सप्ताह आमचो साजरा करता आमी आनी असो म्हणल्यार हो आमी गेल्या आदल्या दीस आमी नाल दवरता हो 12 आनी आमचे 12 दवरले की आमचे 24 वरां आमचे भजन कंटिन्यू चालू आसता भजन चालू आसता सो सगळे लोक उमेदीन सारके यंग यूथ सारके 24 वरां आमच्या देवाक आमी दिता आमचे केन्ना नॉन स्टॉप हे आनी सदांच चालू आसूंक जाय आनी यंग यूथ सगळे फुडें सरोंक जाय आनी हो आमचो नाल आमी पावयता म्हणल्यार खारवड्या लागीं आमचो हा सगळे चलत हजारांनी लोक येता हांगा सगळ्या वर्सां जेवपाचे सगळ्यांक देव बरें करूं सगळे वाचकोकार गोंयकार सगळे आपुलकेन वाट करता आमी सगळ्या युवा म्हणजे आतां पयलीं आमी समाप्ती करता आनी खूब गर्दी जायना सुरू आतां जाता ते लोक सुद्दां खूब आपुलकेन अशें हो उत्सवाची वाट पळयत आसता सप्तकाची सो आतां ह्या नाल पावयतलो देवळांचो पावन समाप्ती जातली जशें 12:30 सुमार काल सप्तकाचो देवळान नाल दवरून आपण हे सप्तक सुरू जालो तसो नाल पावन समुद्रान पावले पण समाप्ती जाता गोपाळ जाल्या पूण मागीर आरती करून मागीर सप्तक 24 सप्तक समाप्ती